Deuteronomy chapter 28 verse 13. परस्पर तुका मस्तक करतलो नाही शिमटी, तू सदांच वैट चढतलो आनी केदीच साकला देवचो नाय. पूण एक शर्त, हांव आज तुका दिता ते सरस्परा तुझ्या देवाचे कायदे तुवें सत्रायेन पाळून ताका विधेय जावन चलोवंक जाय. Psalm chapter 51 verse 10. एक निर्मोळ काळीज म्हाका रसून दी, देवा, एक नवो तीर आत्मो म्हजे भितर घाल. Ezekiel chapter 36 verse 26. एक नवे काळीज हांव तुमकां दितलो आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमच्या कुडींतले पात्राचे काळीज हांव काडतलो आनी तुमकां एक मासाचे काळीज दितलो. First Corinthians chapter 3 verse 16. तुम्ही देवाचे मंदिर आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार कर्ण आसा म्हूण तुम्ही नेणा. Psalm chapter 86 verse 15 and 16. पूण तूं सौम्या दयाळ आनी काकुळतीचो देव, तूं सोत्तीक मोगान आनी विश्वासीपणान भरलेलो. म्हजेर तुजी दिश्ट घाल, म्हजी दया कर. Psalm chapter 102 verse 1. परस्परा म्हजे मागणे आयक, म्हजी बोब तुजे सरशीन पावो. Psalm chapter 80 verse 19. दळबराच्या देवा आमकां परतून वयर काड, तुज्या मुखामळाचो पडझड आमचेर पांकय आनी आमकां सडवण मेळटली. 2 Corinthians chapter 7 verse 10. देवाच्या कुशेप्रमाणे सोसलेले दूख मनशा ते पश्चाताप उजयता आनी ताका तारण दिवंक कारण जाता. आनी हातूं कसलेच सुरसुरे नात, पूण संवसाराच्या रितीप्रमाणे सोसलेले दूख मोराण हाडटा. Philippians chapter 3 verse 12. हे सकड हांवें इतल्या भितर जोडणो जाला म्हणून न्हय, वा हांव येदोळसो शेवटा पावला म्हणूनय न्हय, तरी पूण हांव आजुनी धांवत आसा. जशें क्रिस्तान म्हाका जितून घेतलां, तशें हांवय ताका जिखून घेसय म्हूण हांव धांवता. Philippians chapter 3 verse 13. बाबा भयणीनो, म्हजी धांव हांव येदोळसो संपयल्या म्हूण हांव चिंतिना, पूण इतलें मात हांव सांगता, फाटलें आसा तें विचारता, फुडें आसा तें धरूंक हांव वोद्दाडटा. Psalm chapter 108 verse 6. तूं मोग करताय तांकां सुटका मेळचे खातीर तुज्या उजव्या हातान आमची सडवण कर आनी आमकां जाप दी. Psalm chapter 109 verse 26. पाव म्हाका सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुज्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बोडया आनी तुमकां उक्ते जातले. Psalm chapter 109 verse 28. ती शिराप घाल्यार घालू, पूण तूं आशीर्वाद घालतलोय. म्हज्या आंगार पडटल्यांक लजेक घाल, पूण तुजो सेवक संतोष भोगू. Psalm chapter 147 verse 3. पापचाल्ली काळजा तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांदता. Isaiah chapter 60 verse 1. ऊठ परजळीत जा, तुजो उजवाड आयला, परस्पराची महिमा तुजेर परजळता. Psalm chapter 21 verse 2. ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें बागयल्याय, ताच्या ओटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय.